हाय, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. हांव मार्कुस डिकुना गांवांत कोल्लीम इलियास गोवा गोंयच्या साहेबाचो शेजारी. आयज तुमच्या मुखार सादर करता ही म्हजी तिसरी कविता प्रेम. सोबीत दिसता तूं रुपान, रावोंक जायना तुज्या विणमोच्यान. रूप तुजें अंज्याचें, तूं कालत्या उतरांचें. आसा देणें तुका सोंसणिकायेचें, काय बरें सोबीत नांव तुजें. सोडून सांगात तुजो, रावोंक जायना एक सुरो. एक एक मिनूत उगडास येता तुजो, कित्याक म्हाका प्रेम देगून तुजो. तुज्या बगोर नाका आनीक कोण दुसरें, तूं जावन आसा माणीक ह्या काळजाचें. आसतोच तुज्या गोपान, आसा दिसता स्वर्गा राज्यान. सोगलें आसा तुजेर दवरून दोळो, विकूंक तुका सोदता दुळवांचे आशेचो. राखण तुजी कोत्तलो गोंयचो साहेब आमचो, कित्याक ताकाय चड प्रेम तुजो देगून तो येवन तुज्या गोपान रावलो. काय बरें सोबीत नांव तुजें, आमकां सोगल्यांक तूं चोळा आपुरबायेचें. तेंच तें माणकुलें आमचें गोंय, चोळा प्रेमाचें. देव बरें करूं.